वो मरे आता भैया बाई पार्ट 2 भैया बाई एंड वो आता वो बाई आणि भैया आमचो तेजे कडेन 4 घरां आसात. एक म्हापशा आसा, एक कारंजलेम आसा, एक ओल्ड गोवा आतां नवें घर घेतला आनी प्रॉपर्टीज आहात काणकोणा त्या सायडीक आनी खंय 3 फॅक्टरी आहा. पूण ताजे वोटींग कार्ड ह्या बाईचे खंय फार्मसी कॉलेजाच्या ऑपोजीट आसा. कोणाच्या घरान तो खाता खंय, पिता खंय, न्हिदता खंय आमकां कांयच खबर ना. हांव थंय सोदपाक वता आतां 6 वर्सां जालो हो बाई खंय रावता काय म्हणून. आमकां दिसाचो काय सापडना, रातचो येताले म्हाका खबर ना. आतां हे इलेक्शन कमिशनाक दिसना कोण फेक वोटर कोण आमच्या जाल्यार घरा येवन रोखडेच चॅक करता मरे. स्मार्ट सिटी, स्मार्ट पिपल आनी ऑनेस्ट रावंक जाय म्हणटा हो बाई सगळ्यांक. जाल्यार आपूण ऑनेस्ट कित्याक रावना? कोणाच्या घरान आहा रे वोटींग? कित्याक आहा रे? केन्नाच पळोवंक ना मरे थंय ताका कोणें. कशें वोटींग आहा आनी हांगा वोटींग करता तो आतां? हे फेक वोटर मरे. ही फटिंगपणां पयलीं बंद करूंक जाय हेंच्यांनी. तेन्ना आमकां म्हणून आज लोकांनी बूथ शिकयल्या. म्हणून आज 13 वर्सीस 17 जाला हें तांकां कळूंक जाय. आनी मातशें आपल्या घरान खंय रावता थंयच वोटींग घेवचें मनशान. आनी लोकांक असल्यो बुद्धी दिवपाच्यो न्हय लोकांच्यो खंयीय वोटिंगां आनी कोणाच्याय घरान घ्या म्हणून.